नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भुवनेश्वरांत सुरू आशिल्ल्या अखिल भारतीय पुलीस महासंचालक आनी पुलीस निरीक्षकांचे परिशदेक आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाजीर आसात. तशेंच केंद्रीय घर मंत्री अमित शहा आनी प्रधानमंत्र्यांचे मुखेल सचीव पी.के. मिश्रा, राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल, केंद्रीय घर सचीव, सगळ्या राज्यांचे आनी केंद्रशासीत प्रदेशांचे पुलीस महासंचालक आनी सुरक्षा एजन्सींचे मुखेली आनी हेर मानेस्त ह्या परिशदेंत वांटेकार जातात. अंतर्गत सुरक्षा, नवे गुन्यांवकारी कायदे, दर्या देगेवेली सुरक्षा, सायबर गुन्यांव, माओवादी धोको, कृत्रीम बुद्धिमत्ता आनी ड्रोन अशा उदयाक येवपी तंत्रगिन्यानाक लागून मुखार येवपी आव्हानां सारकिल्ल्या प्रस्नांचेर परिशदेंत चर्चा सुरू आसा. आतंकवाद विरोधी रणनितीचेरूय परिशदेंत वांटेकार जावपी मानेस्तांची चर्चा सुरू आसा. आयज आनी फाल्यां प्रधानमंत्री परिशदेक हाजीर रावपाचे आसात. देशांतल्या वरिश्ठ पुलीस वेवसायीक आनी सुरक्षा प्रशासकांक राष्ट्रीय सुरक्षे संबंदीत वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर मुक्तपणान चर्चा करपाक ही परिशद माची दिता. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी बिहारांतल्या मधुबनींत केंद्र सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यां खाला 50,000 परस चड लावार्थ्यांक 1,121 कोटी रुपया परस चड मोलाची रीण मंजुरी पत्रां भेटयलीं. हाचे आदीं तांणी आपमजत गटांतल्या बायलां वांगड्यां कडेन संवाद सादलो. ह्या बायलांनी तांकां आपल्यो हस्तकला, मातयेचीं आयदनां, अळमी आनी हेर वेगवेगळीं शेतकी उत्पादकां दाखयलीं. 2047 वर्सा मेरेन विकसीत भारताच्या ध्येया मेरेन पावपाक बायलांचो म्हत्वाचो वांटो आसतलो अशें केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलें. सरकारान द्रोण दीदी कार्यावळ सुरू केल्या जी लखपती दीदी तयार करपाक मजत करतली आनी भारताचे उदरगतीक बायलांनी फुडारपण करचें हें प्रधानमंत्र्यांचें सपन आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. बिहार भोंवडेच्या निमण्या दिसा त्यो मधुबनी जिल्ल्यांतल्या सौराठाक भेट दितल्यो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी प्रादेशीक गांवगिऱ्या बँकांनी शेतवडी संबंदीत क्षेत्रांक पतपुरवण चालना दिवची अशे निर्देश दिल्यात. बिहार, झारखंड, ओडिशा आनी अस्तंत बंगाल ह्या 8 प्रादेशीक गांवगिऱ्या बँकांनी दूद, पशुपालन आनी नुस्तेमारी ह्या सारक्या क्षेत्रांचेर लक्ष केंद्रीत करपाचें पाटणात जाल्ले नियाळ बसकेंत तांणी हें आवाहन केलें. प्रादेशीक गांवगिऱ्या बँकांची सेवा आनी कार्यक्षमताय वाडोवपा खातीर तंत्रगिन्यानाचो वापर करपाचेर तशेंच बँकांच्या सहकार्यान मुद्रा, प्रधानमंत्री विश्वकर्मा ह्या मुखेल सरकारी येवजण्यां खाला रिणांचें वितरण वाडोवपाचेरूय तांणी भर दिलो. बायलांच्या आपमजत गटांक रीण दिवपा खातीर ह्या बँकांनी सहकार्य करचें अशें आवाहन तांणी केलें. विकसीत भारत आतां सपन न्हय तर आव्हानात्मक ध्येय आसा आनी देश तें निर्धारान साध्य करतले अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलां. ते आयज नवी दिल्लींत विकसीत भारत 2047 व्हिजन ऑफ न्यू इंडिया ह्या परिशदेंत उलयताले. तंत्रगिन्यानाक लागून पारदर्शकता आनी जापसालदारकी आयल्या आनी थोड्याच काळांत 50 कोटी परस चड लोकांक बँकींग वेवस्थे कडेन जोडल्यात अशें तांणी सांगलें. तशेंच लोकांनी आपल्या गरजे प्रमाण साधनांचो वापर करचो असो उलो तांणी मारला. संसद ही लोकांची आकांक्षा साकार करपाची आनी संवाद, चर्चा आनी विचार विनिमयाची सुवात ताका व्यत्यय हाडपाचें केंद्र करचें न्हय अशें तांणी म्हळें. नैऋत्य बंगालाच्या उपसागरांत तयार जाल्लें फेंगल चक्रीवादळ सध्या वायव्याचे दिकेन वाटचाल करता आनी वादळाचो वेग आयज सकाळच्यान कमी जावन दर वरा फाटल्यान 15 ते 13 किलोमीटर जाला. भारतीय हवामान विभागाच्या म्हणण्या प्रमाण चक्रीवादळ आयज रातचे पुडुचेरीक जमनीचेर पावतलें. सध्या हें चक्रीवादळ चेन्नय लागसार सावन 110 किलोमीटर अंतराचेर आनी पुडुचेरी सावन 120 किलोमीटर अंतराचेर आसा. चक्रीवादळाक लागून रस्तो, रेल्वे, विमान येरादारी सेवा तात्पुरत्यो स्थगीत केल्यात. रस्त्यावेल्या येरादारी खातीर ईस्ट कोस्ट मार्ग आनी OMR मार्ग बंद केला. चेन्नय सेंट्रल ते तिरुपती मेरेनच्यो रेल्वे सेवा अवधीक बंद जाल्या. तशेंच 11 गाडयांचो वेळ बदलला. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपतात.